दैविक संदेश देवाच्या उतरांच्या नियाळाक तुमकां सर्वांक माया मोगाचो स्वागत। आज आमी पवित्र त्रिंदादीचे फेस्त आचरण करता। पवित्र त्रिंदादीचो मिस्तेर सबारांनी वळखून घेवंक समजून घेवंक प्रयत्न केलो तरी तांच्यान जावंक ना। तो मिस्तेर जावन आसा आनी तो आमचो भावात तसो खूट जावन आसा। तो कोणाच्यानी समजूंक जायना, समजूंक तो असाध्य जावन आसा। बाप पुता सवे आनी पवित्र आत्म्या सवे आसा, पूत बापा सवे आनी पवित्र आत्म्या सवे आसा, पवित्र आत्मो बापा सवे आनी पुता सवे आसा। हे आमकां पवित्र पुस्तकांत सुमारपणे पळोवंक मेळटा। उत्पत्ती पुस्तकांत संसार रचतना, जेसू रुपांतर जाताना, जेसू पवित्र स्नान घेताना, सांत पौल आपल्या पत्राच्या अखेरेक सर्वांक आशीर्वाद दिताना, जेसू सर्वांक पवित्र स्नान दिया म्हणून बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे म्हणताना, ह्या सर्व संदर्भांनी त्रिएक देवाचो खूट आमकां जेसू थंयसर दाखयता, ताचो एकवट थंयसर दाखयता, ताचो मोग थंयसर दाखयता। आणि अशें आमी त्या त्रिंदादीचो अनुभव काण घेवन मोगान जियोवन त्या त्रिंदादीच्या मोगाक ह्या संवसारांत साक्षी जावया।